स्पेशल ब्रांचीचो एसपी देवेश महलाक कथित खंडणी प्रकरणांतल्यान क्लीन चीट मेळ्ळी। 3 लाख रुपया दिना जाल्यार ड्रग्स प्लांट करून काबार करतलो म्हण महलान धमकी दिल्ली। तिनांतले 1 लाख रुपया घेतले आनी उरिल्ले 2 लाख दी म्हण फाटी पडला म्हण एका नायजेरियन नागरिकान नायजेरियन एम्बसीच्या माध्यमांतल्यान आरोप केल्लो। ह्या केशींत आदलो डीआयजी विमल गुप्तान इन्क्वायरी बसयल्ली। तंत्रीक आनी फॉरेन्सिक पुराव्यांच्या आधारान देवेश महलाक ह्या केशींत क्लीन चीट मेळ्ळ्या। नायजेरियन नागरिक एबोनी इबेचक्सान नायजेरियन एम्बसीच्या माध्यमांतल्यान स्पेशल ब्रांचीचो एसपी देवेश महलाचेर धमकी दिवन खंडणी घेता म्हूण जुलय 2017 आरोप केल्लो। ताचे म्हणण्या प्रमाण महलान ताका एके केशींत दुबावाचेर धरिल्लो। मागीर कोर्टान ताका सोडिल्लो। मात महलान त्या उपरांत खंडणी खातीर त्रास दिवपाक सुरवात केल्ली। 3 लाख रुपया दिना जाल्यार ड्रग्स प्लांट करून ड्रग्स केस आंगार घालपाची धमकी दिल्ली म्हूण एबोनीन महलाचेर आरोप केला। पुरावो म्हूण ताणें 2 मोबायल नंबरावेले SMS कम्युनिकेशनाचे स्क्रीनशॉट पुलिसांक दिल्ले। ताच्या म्हणण्या प्रमाण 1 नंबर ताचो आनी 1 नंबर महलाचो। नायजेरियन एम्बसीन युनियन होम मिनिस्ट्री वतीन गोंय पुलिसांक हे प्रकरणात मुळा मेरेन चवकशी करपाची रिक्वेस्ट केल्ली। तपासा खातीर म्हूण एबोनीचो मोबायल पुलिसांनी सीज केलो आनी तो फॉरेन्सिक एनालायसिसा खातीर धाडलो। ताचे वेल्यान फाटल्या वर्सभरांतले कॉल डिटेल्ड रिकॉर्ड तपासले। पुणे रजिस्टर जाल्ल्या एका नंबरावेल्यान एबोनीक SMS आयिल्ले। महलाच्या नंबरावेल्यान न्ही म्हूण तपासा उपरांत स्पश्ट जालें। तशेंच देवेश महलाची गोंयांत पोस्टिंग जावचे पयलीं सावन एबोनीक त्या नंबरावेल्यान मेसेजी येताल्यो म्हणूनय कॉल डिटेल्स तपासल्या उपरांत दिसले। तशेंच जे वेळार महला गोंया भायर आसतालो त्या वेळार त्या नंबराचें लोकेशन गोंयांत आनी तेय बी एबोनी रावतात ते घरा लागींच आशिल्ले म्हूण टॉवर लोकेशन डिटेला वयल्यान स्पश्ट जालां। 3 म्हयन्यांच्या तपासा उपरांत तंत्रीक आनी फॉरेन्सिक पुराव्यांच्या आदारार एसपी देवेश महलाक क्लीन चीट दिल्या। आदलो डीआयजी विमल गुप्तान ताचो चार्ज जसपाल सिंगा कडेन दितना ह्या प्रकरणाचो इन्क्वायरी रिपोर्टूय दिल्लो। लाच मागपाचो आरोप आशिल्ल्या विमल गुप्ताक गोंय पुलिसांनी सेवेंतल्यान मुक्त केला। भ्रष्टाचारी पुलीस अधिकारी म्हूण जेन्ना आरोप जाताले तेन्ना खूपच वायट दिसताले, त्रास जातालो। आतां खरें कितें तें भायर आयलें आनी आतां हांव खोशी आसा, अशें एसपी देवेश महला प्रुडंटा कडेन उलयलो। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार। सोशल मिडियाचेर एका बायलेची अब्रू काडून बदनामी करपाच्या प्रकरणात ॲडव्होकेट आयरिश रॉड्रिग्साच्या अटकपूर्व जामिनाचेर सुनावणी पणजे सत्र न्यायालयात सोमार मेरेन स्थगीत केल्या। क्रायम ब्रांचीन आयरिशाच्या अर्जाचेर तंत्रीक फाटभुंयेर आक्षेप घेतला। केशींतलो सोद आनी जप्ती आजून जावपाची आसा आनी आरोपी आयरिश चवकशेंत सहकार्य दिना म्हण क्रायम ब्रांचीन कोर्टा मुखार सांगले। सोशल मिडियाचेर एके बायलेची अब्रू काडून बदनामी करपाच्या प्रकरणात क्रायम ब्रांचीन आदोगाद आयरिश रॉड्रिगेजाच्या अटकपूर्व जामीन अर्जाक आक्षेप घेतला। आयरिशाचो अर्ज टेक्निकली अयोग्य। आयरिशान अटकपूर्व जामीन अर्ज CRPC कलमा खाला केल्यात। अशे तरेचे अर्ज फक्त IPCच्या नॉन बेलेबल कलमांनी करतात। आरोपी आयरिश चवकशेत सहकार्य करना। आरोपी समन्स चुकत आसा म्हूण क्रायम ब्रांचीन कोर्टाक सांगले। सोद आनी जप्ती जावंक नाशिल्ल्यान आरोपीक अटकपूर्व जामीन दिवचो न्ही म्हूण क्रायम ब्रांचीन कोर्टाक सांगले। सुनावणे वेळार आयरिश रॉड्रिगेजान आपल्याक शेनवारा 3 क्रायम ब्रांचीन समन्स धाडला म्हूण सांगले। मात आपले काम आशिल्ल्यान थंय वचूंक शकचो ना म्हूण ताणें कोर्टाक कळयले। चवकशी अधिकाऱ्याक चवकशेचो वेळ सोमारा दवरचो म्हूण कोर्टान निर्देश दिवचो म्हूण ताणें मागणी केली। कोर्टान सुनावणी सोमार मेरेन फुडें धुकलून चवकशे खातीर दोनूय पक्षांनी सोयीस्कर वेळ थारावचो म्हूण निर्देश दिल्यात। क्रायम ब्रांच आयरिशाक चवकशे खातीर सोमारा आफोवंक शकता। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार। ओखी वादळाचो गोंयाकय हिटबॅक जावं येता म्हण गोंयच्या IMD डिपार्टमेंटान कांयच कल्पना दिवंक ना म्हण गोवा शेक ओनर्स असोसिएशनाचो आरोप। CRZन शेकां खातीर जो जागो डिमार्केट केल्लो त्याच सुवातीवेल्या शेकांचे चड लुकसाण जाला म्हण शेक ओनर्सांचो आर्ग्युमेंट। सरकारान डॅमेज जाल्ल्या शेकवाल्यांक अर्थीक भरपाय दिवची म्हण मागणी। आयज आमी हांगासर मिटींग आपयलेली जे पळय डॅमेजीस जाले आमकां ते एसेस करपाक। दे ओनली केअर अबाउट द लोकल्स व्हेन इट कम्स फॉर वोटिंग। व्हेन दे नीड आवर वोट्स दे कम टू अस एंड आय वॉज क्वायट इंस्ट्रुमेंटल इन हेल्पिंग द प्रेझेंट गव्हर्नमेंट टू कम टू पॉवर। बट आय एम सेयिंग दीस बिकॉज this present government did not come to our aid. Okay, now the Chief Minister will definitely say, I have ordered an inquiry and we are going to give compensation. Fair enough. But you all should have been there on the first day when this thing happened.
थोडे विलेजींनी आयज पासून लायसन्सां इश्यू करूंक ना, कित्याक CRZ चॅकिंगाक येवंक ना म्हणून. सो आतां CRZ म्हणटा आमी सांगूंक ना की बिचार सकयल घाल म्हणून शेकां. आमी तेन्ना तांकां रिक्वेस्ट केलें, तुमी आमकां चड सकयल दिता शेकां, आमकां मातशें फाटीं घे. आनी ते सँड दिवन प्रोटेक्ट करपाक आमी सांगलें ताका आमी प्लॅटफॉर्म घालता सगळे. थोड्यांनी फाटीं घेवन प्लॅटफॉर्म घायल्ली ती शेकां चोयात, आजून पासून तांकां डॅमेज जावंक ना. जे कोण सारके मुखार घायल्ले एज पर डिमार्केशन ऑफ CRZ न्हू, सगळीं शेकां व्हांवून गेलीं. आमी गव्हर्मेंटाक सांगलां आमकां कंपन्सेट कर म्हणून. जेन्ना आमी हाय फीज फारीक करता गव्हर्मेंटाक, आमकांय गव्हर्मेंटाक इन रिटर्न असले डॅमेज जाले, नॅचरल कितें क्लायमेटीज जाली जाल्यार आमकां गव्हर्मेंटान कितें जाल्यार दिवपाकूच जाय. कित्याक आमी गव्हर्मेंटाक नियरली एक शेकवालो म्हाका दिसता 19 म्हणल्यार 1,50,000 आमी टोटल फी आनी जावं ट्युरिजमाची फी दुसरी फी म्हणून 1,50,000 एक शेकवालो दिता. सो ताका लागून आमी डिमांड करता आमकां कंपन्सेट करपाकूच जाय, कित्याक हे टायमार आमकां सिजनूय सारको ना. ओखी वादळ गोंयांक थेट बादलेना तरी वारे, पावस आनी भरतेच्या नेटार दर्यादेगेर बुट्टी बादली. दक्षिण गोंयच्या पाळोळे, माजोड्डा, मोबोर जाल्यार उत्तर गोंयच्या कानोळे, बागा सारकेल्या दर्यादेग वाठारांनी शेकांक बरोच मार बसला. वादळाच्या मातशे शेपटेच्या नेटान ही परिस्थिती. ओखीच्या ह्या इम्पॅक्टांतल्यान भायर सरून शेकवाल्यांनी परत शेक उबे करपाक सुरू केल्यात. कायद्याचे चौकटीत शेक चलयतल्यांक सरकार आदार करतलो, बाकीच्यांनी बोल्सांतल्यान मोडपाचे. उदक रातचें येता म्हळ्यार जायतें कमी जालां. ट्युरिस्टांक तितू व्हड प्रॉब्लम ना येवपाक, दे आर सेफ. 4-5 लेक्स सगळे आमगे बेड्सां मुगे सगळे तरी कोण पळय फुली. सरकाराक फकत विनंती करपाची आमकां कितें हेल्प करप. तें दुसरी कोणी जालां आनी हिंगा मातशें तेजो आफ्टर इफेक्ट म्हूण पूण कस्टमर मागीर भिताय, कित्याक कोण येवपा हांवें तेंका बी सांगताय फॅमिली. आतां आमगे हिंग पार्टी बी करपा आहलो न्हू, मातशे लोक भिता. तेंगे बुकींग बी जालोलें पूण ती म्हणटा आमगे वद्दी फॅमिली येवपा ना, कित्याक भिताय. भिवपाक कांय ना अशें म्हळ्यार स्टील आमी बी वॅरीड, वी ऑल्सो वॅरीड. आमचें न्हू सामान बी सगळें गेलें, फ्रीज गेले सगळें गेलें आनी एवरी टायम आमी लेट वयताय घरा आनी तरी पसून आमकां न्हिदता आसतना न्हिदू म्हणून ना. ऐन टुरिस्ट सीजन आनी इयर एंडाक जमनी भरवण शेक कोणाक परवडटले? प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील आनी चेतन गवस. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.